While Vasco Port Town was initially planned as an organized city, the current situation at the city bus stand is quite different. The congestion and inadequate parking spaces for buses operating on different routes within Marmagaon Taluka have become a pressing issue. Buses are parallel parked along the roads, causing traffic blockages. Here's Hiru Mahale with the story. वास्को ही प्लेन सिटी म्हणून वळखतात, पण प्लेन सिटीन सध्या अशी परिस्थिती जाला की वास्कोची सिटीन जे बसी येतात, सिटी लोकल बसी येतात ज्यो मडगांव जावं वेर्ना बिर्ला सड्यार हे वयतात, हे बसी जे रावतात ते बस स्टँड आहात ही आज कंजेस्टेड जावपाक लागला आसा. लोकांक हांगा जेन्ना चलतात दुसरे बायक्स जावं कार्स वयतात तांकां खंय तरी ब्लॉक जावपाक लागला, कित्याक की तांकां पार्किंग फेसिलिटी ना. अशें जेन्ना आमी पळयलें की जायते लोक कंप्लेन करताले की हांगा ब्लॉक जाता, ट्रॅफिक कंजेशन जाता. जेन्ना आमी बसकारांक विचारलें तेन्ना कळोन येयलें की तांकां प्रॉपर पार्किंग फेसिलिटी ना. बसी चड आसल्या कारणान तांकां हांगा दवरपाक जागो ना आनी तेंचो जो टायमींग रुटाचो आहा तो खंय तरी मिसमॅच जाता आनी तेच्या खातीर ह्यो खंय तरी तांकां एकामेका कडेन रेस करची पडटा आनी त्याच खातीर हे हांगा ट्रॅफिक जाम जाता अशें तेंचें म्हणणें आसा. तशेंच हांगासलें लोकलचें जें म्हणणें आसा की हे जे बस जे हांगा रेसींग जाता जावं येता हेच्या खातीर जायते ट्रॅफिक कंजेशन जाता आनी जायते एक्सिडेंटूय जावपाचो चान्स आसता, कित्याक की वांगडा एका पॅरलली दोन बसी रावल्ले आसता. आता तुम्ही ते पयलें आसलें की ती बस आतां निवाड्याचे न्हू ते बिर्ला न्हय बिर्ला मडगांव वेर्ना वचपी बसी ते कायदेशीर म्हणजे परवानगी लापरवाहीन बसी चलयता. धंदो करा, शिस्तीन करा, कांयच प्रॉब्लेम ना, कांयच हरकत ना. तुम्ही दोगूय बसी पॅरलल रस्त्यार रावला तर फाटलो लोक कसो वयतलो आनी 10 मिनटां ते रावले फाटसून लोक हॉर्न मारता जाल्यार तांकां परवा ना, बेपरवाही तेंच्या लोकांक कॅरूच करूना. म्हणजे तुम्ही तुमची मस्ती रस्त्यांचेर करता, हेजेर कोण जबाबदार? हांव सोमतें कितें केलें, RTOक इन्फॉर्म केलें, धाडले तो व्हिडिओ. हेजेर एक्शन जालें दोनूय बसवाल्यांक आपय आनी शिस्त आपय की मस्तेन करप न्हू. रस्त्यार गाडी चलता ती शिस्तेन तुमचेर रावंक जाय. अंडर द ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट गोंया पडपाक ना तांकां की अशे बेकायदेशीर बसी चलयता तशी तांकां पडोन वचोंक ना. कोण डायरेक्टर आसूं नाल्यार कोण आसूं अशी तेंच्यांनी आयज बिहेवियर केल्लो आसा. हेचेर हांव मागता व्हिडिओ धाडलेलो आसा. हे दोगूय बसकारांक आपोवन हेंचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आहा, कारण अशें जावंक जायना. रस्त्यार गाडी चलता ती शिस्तेन चलपाक जाय, मस्तेन न्हू. जाल्यार हांव मागता ऑथॉरिटी कडेन हांकां आपोवन हांकां तेंची कितें ती शिस्त दाखोवपाची गरज आहा. धन्यवाद. बसकारांची मागणी आहा की ही जी बसीस हांगा अप्लाय जातात हांकां खंय तरी प्रॉपर पार्किंग फेसिलिटी दिवची, जेणे करून हांगा जी ट्रॅफिक कंजेशन जाता हें कमी जाता. तशेंच फाटल्यान जे KTC शटल सर्वीस आहा तिया खंय तरी पार्किंग फेसिलिटी अरेंजमेंट करची, जेणे करून हांगा जे शटल सर्विसा कडेन जायते बशी येवन रावतात, ज्यो कदंबाचेर रावतात त्यो खंय तरी एका लायनीन रावच्यो जावं सायडीक काडच्यो. तशेंच थिंगा जे गॅरेजीस आहात त्यो खंय तरी शिफ्ट करच्यो, जेणे करून थिंगा मोर पार्किंग स्पेस जातलो आनी ही सिटीची बसीस आहात ह्यो खंय तरी प्लाय जावपाक आनी पार्किंग करपाक जाय तो स्पेस मेळटलो. गोवा खातीर हिरू महाले, वास्कोच्यान. आतां मेन म्हणल्यार बशी जाला चड आनी आमकां कितें आसता बशीकारांक 5-5 मिनटां टायमींग आसा आनी मदीं मदीं 5 मिनटांनी 2-3 गाडी सुट्टा. म्हणटा त्यो गाडयो आमकां थंय रावच्यो पडटा आनी आमकां मेन कितें जालां आमकां थंय पार्किंग ना. मेन पार्किंग ना म्हणून आमकां हें सगळें करचें पडटा. दुसरें आतां ते हांगा येद्यो व्हडल्यो बशी त्यो ते इलेक्ट्रॉनीक बशी व्हडल्यो बशी कदंबा बशी थंय ह्यो कदंबा बशी व्हडल्यो चालू जालेल्याक थंय चड ब्लॉक जाता. खंय आमची शटल सर्वीस. म्हाजें म्हणणें कितें म्हणजे आमचे बशीकारांचें म्हणणें कितें हे जे आसा पळय न्हू शटल सर्वीस कदंबा हांकां कोण आनी खंय शिफ्ट करचें, कित्याक थोडेशे कदंबा ड्रायव्हर येता मदीं गाडी उबी करता. शटल सर्वीस मदीं शटल सर्वीस थंय मदीं गाडी उबी करता. कोण चाय वयता, कोण पाणी पिवपाक वयता, कोण टॉयलेटी वयता, कोण आनी कितें वयता आनी मागीर तेंच्या खातीर आमचे लोकल बशी जाम पडटा म्हणजे ब्लॉक पडटा. म्हाका एकूच सांगपाचें आसा आमचे गोवोरमेंटा कडेन की हें जर कदंबा शटल सर्वीस काडून जर आनी खंय शिफ्ट केलें जाल्यार हो प्रॉब्लम जावचें ना. आनी मेन म्हणल्यार की लोक परत आमकां पडोवंक लागता. हितून आमची कांय चूक ना, कित्याक बशी चड आसल्या कारणान आमकां थंय पार्किंग करपाक जागो गावना. Hiru Mahale, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.